अग्नि देवता, वातो देवता, सूर्यो देवता, चंद्रमा देवता, वसुमो देवता, ओम वरुणो देवता, ओम ध्योः शांति, अंतरिक्ष ओम शांति, पृथ्वी शांति राप। पयलीं हांव ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंतजी ताका धन्यवाद म्हणटा जेणेन म्हाजेर ही जबाबदारी दिल्लेली आसा आनी हालींच म्हाका सिरवेज कॉर्पोरेशनाचो चेअरमॅन म्हणून नियुक्त केल्लो आसा आनी आयज तेंच्या आशिर्वादान म्हाका दिसता आयजूच सकाळी मडगांवान एक व्हडलो STPचो प्लांटाचो 7.5 MLDचो आयज इनॉग्रेशन केल्लें आसा जो प्लांट कंप्लीट जाल्लो आसा तेजे म्हळ्यार तेजो स्टार्ट केल्लो आसा आनी आयज सेकेंड जे फावंडेशन घालपाक लागून हांव वास्को आसा आयज हांगा आमचे वास्को जेटीचेर फिशींग जेटीचेर आनी म्हाज्या बरोबर तसोच आमचो सावथ गोवा PDAचो चेअरमॅन म्हाजो मित्र बाब दाजी सालकर तशेंच आमच्या बरोबर आसा आमचे गोंयचे एक्स रेव्हेन्यू मिनिस्टर श्री जुजे फिलीप त्याच प्रमाणे वॉर्ड कावन्सिलर शम्मी सालकर तशेंच आमचे मुरगांव म्युनिसिपल कावन्सिलाचो चेअरपर्सन बाब गिरीश बोरकर त्याच प्रमाणे सगळे जे आमचे वास्को फिशींग जेटीचे सगळे ऑफिस बेरर आणि त्याच प्रमाणे हांगा उपस्थित असलेले सगळे आमचे दाजीचे वांगडी आणि बाकीचे सगळे आमचे सिरवेज कॉर्पोरेशनाचे तन्मय आमचो तेच प्रमाणे बाकीचे सगळे आमचे वांगडी आणि सुलभ शौचालय जेंच्यांनी हो प्रोजेक्ट तेंच्या हातीन अंडर घेतलेलो आसा आयचे 7 सीटर सुलभ टॉयलेट कॉम्प्लेक्सचे फावंडेशन घातलेले आसा फिशींग जेटी आमच्या वास्कोचेर जे सुलभ इंटरनॅशनल सोशल सर्वीस ऑर्गनायझेशनान घेतलेले आसा आणि सगळ्यांक हेजी खासियत म्हटल्यार जो हांगा एवरी टायम जे मनसुनाच्या टायमाचेर उदक वयर येताले आनी हांगा उदक भरताले सो ह्या जाग्याचेर जे तेंच्यांनी हो सुलभ टॉयलेट 7 सीटर घेतलेलो आसा कन्स्ट्रक्शनाक आनी तो असो आसतलो की हांगा ते रिटेनिंग हॉल काडटले की आनी त्याच प्रमाणे पिंट लेवलाचेर आनी ती हायट दिवन हे सुलभ टॉयलेट जातलो हेजो टोटल एस्टिमेट कॉस्ट जो आसा तो 1,03,89,074 रुपीज सो हेज्या भितर हो 7 सीटर आनी 7 सीटर भितर हेज्या भितर सगळे प्रोविजन आसा मेल्साक लागून फिमेलाक लागून आनी त्याच प्रमाणे दिव्यांगांक लागून आनी इट इज वन ऑफ द बेस्ट म्हाका दिसता सुलभ 7 सीटर सुलभ टॉयलेट कॉम्प्लेक्स जातलो कित्याक ऑन मॉडर्न फॅसिलिटीज तेजे भितर एड केल्ली आसा जशी की तुमी लास्ट टायम पळयलेलो आसतलो जो तेंच्यांनी बायणां केल्लेलो आसा जी म्युजीक सिस्टम घालून हँड ड्रायर बाकीची सगळी फॅसिलिटी हे सगळे विथ बाथरूम फॅसिलिटी हँड वॉश बेसीन फॅसिलिटीज हे सगळे फॅसिलिटीज थंयसर आसतले आनी हो इनिशिएटीव जो घेवपाक लागून जो आमचो वास्कोचो आमदार श्री दाजी सालकरान म्हाका दिसता हेजे लागून भरपूर फॉलोअप केल्लेले आसा आनी म्हाका दिसता हेजे म्हाका जेन्ना हांवें टेक ओवर केलें तेन्ना म्हाका सुरेश डिपार्टमेंटाचे आमचे MD जावं आमचो तन्मय जावं कशिश जावं हेंच्यांनी सांगलें कितें बाबा हो वास्कोचो जो आमचो 7 सीटर सुलभ टॉयलेटाचो फावंडेशन आसा तो प्रायोरिटीचेर घेवंक जाय म्हणून आनी आमचो वास्कोचो आमदार कंटिन्युअसली तो फॉलोअप करीत आसा आनी त्याच प्रमाणे आमचे फिशींग जेटीचे तांकां हो तितलोच इम्पॉर्टंट आसलो कित्याक आयज आमचे कडेन हांगा एक टॉयलेट कॉम्प्लेक्स म्हणटा तो नासलो सो म्हाका दिसता हो फर्स्ट टॉयलेट कॉम्प्लेक्स जो जेटीचेर आनी हेजो मॅक्सिमम बेनिफीट जो आसा जे आमचे फिशरमॅनाक जातले जेंचे बोटीचे जे लोक आसा बाकीचे लेबर्स आसा तांकां हो टॉयलेट आसाची फॅसिलिटी ही सगळ्यांक इम्पॉर्टंट आसतली सो म्हाका हांव मुद्दाम सांगपाक सोदता जो ऑनरेबल MLA जो हो प्रोजेक्ट घेवन हेजो इम्पॉर्टन्स तेणेन घेवन हो टोटल फॉलोअप केला तेज्या लागून हांव ताका शाबासकी दिता त्याच प्रमाणे
आमदार आसात आमचो वास्कोचो त्या प्रमाणे सगळ्यांक जाय कितें जी आमची फिशींग जेटी आसा तो एक आमचो एक व्हडलो इश्यू आसा तो फिशींग जेटीचो म्हाका दिसता ऑन प्रायोरिटी एवरी असेंब्लीक हांव पळयता कितें आमचो आमदार त्या विशयाचेर उलयता CMाकूय रिक्वेस्ट करता आमच्या मिनिस्टराकूय रिक्वेस्ट करता आनी म्हाका दिसता हे जे फिशींग जेटीचो आसा तो प्रोजेक्ट जातलो हेच्या भितर मातसो खंय तरी मातशी अडचण जी हाडटा ती आमकां MP हाडटा जी अजून पर्यंत तेंच्यांनी आमकां NOC दिवना तेजेवूय चालू आसा बट जे रिनोवेशन आसा जे ते काम म्हाका दिसता जातलें आनी आमचो एक्स रेव्हेन्यू मिनिस्टर जुजे फिलिपूय तेजे कंटिन्युअसली उलयता की वास्कोकारांक लागून ही फिशींग जेटी जावची कित्याक आमीय पळयता ती खूब वायट कंडिशन आसा बट पूण म्हाका विश्वास आसा खात्री आसा आमचो ऑनरेबल MLA वास्कोचो बाबदाजी सालकार हे जो प्रोजेक्ट आसा तो फिशींग जेटीचो कंप्लीट करून घेतलो आनी असोच तेजेर देवान दामबाबान आशिर्वाद धरून ही वास्कोकारांक लागून जी कामां आसा ती म्हाका दिसता बेगीनच्या बेगीन कंप्लीट करची अशें हांव सांगून हांव परत एकदां आमचे सिरवेज कॉर्पोरेशनाचे सगळ्या ऑफिसरांक धन्यवाद म्हणटा त्याच प्रमाणे सुलभ टॉयलेटीचे जे सगळे जाण हांगा येयलेले आसा कित्याक आयज सुलभ टॉयलेट बरें कार्य करता आख्या गोंय भितर कितें होच प्रोजेक्ट न्हू हालीं तेंच्यांनी बायणां केलेलो आतां म्हाका दिसता सांखळ्यो चालू आसा खूब कडेन तेंचो चालू आसा आनी तेंच्या लागून फंड्सूय आमी सिवेज डिपार्टमेंटान क्रिएट करून दवरलेले आसा सो फंड्सांक लागून ताका कांय प्रॉब्लम जावपा ना आमचे डिपार्टमेंट जेन्ना जेन्ना तांकां फंड्स जाय पडटले ते आमी तांकां हेल्प करपाक रेडी आसा सुलभ शौचालय व्हडलो प्रोजेक्ट म्हणजे वास्को भितर आमी सदांच असेंब्लीन तुमी झगडटा ते पयले आमचे ट्रेडिशनल भाव आमचे सारके उरपा जाय ह्या बिजनेसान उरपा जाय तांच्या खातीरूच तांकां ही बरी फॅसिलिटी दिल्या आनी ताच्या खातीर हांव ऑनरेबल आमचो जो मिनिस्टर आसा फिशरीज मिनिस्टर श्री निळकंठ दळणकर सर तांचे मनाकाळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा कित्याक येतो मोठो प्रोजेक्ट तांणी एक तर आमकां सँक्शन करून दिलो पूण प्रत्येक टायम जेट्टीचो विशय आसूं नाजाल्यार बाकीचे खंयचेय विशय जेट्टीच्या संदर्भान आसूं नाजाल्यार फिशरीज डिपार्टमेंटाच्या संदर्भात ते आमकां सदांच सपोर्ट करीत असतात आणि एक बरें वातावरण सरकारा भितर ते निर्माण करतात तुमकां म्हाका सांगन दिसता की निळकंठ दळणकर कडेन आमी एक मागिल्लें की आज कुत्र्याचेय बी खुबशें हें वाडलां म्हणून आज एक मोठो कॅम्प म्हाका दिसता स्टरिलायझेशनाचो पुराय मुरगांव तालुका खातीर तातूंत भितर 2000 ते 3000 कुत्रे आमी स्टरिलायज करपाचे तो कॅम्प तांणी आमकां दिला आनी तो कॅम्प आतां रोखडोच डिसेंबराच्या 4 तारखेर आमी स्टार्ट करपाक सोदता सो मंत्र्याक हांव खरोखरच तांचे आभारी आसा की प्रत्येक आमचे जे डिमांड्स आसतात तांकां रोखडेच रिस्पॉन्स दिवन ते वाटेक लावपाचें काम करतात त्या खातीर तांचे मनाकाळजांतल्यान देव बरें संकल्पाचे सिवरेज कॉर्पोरेशन हातान घेतकूच म्हाका दिसता गोंया भितरलो फर्स्ट फावंडेशन स्टोन हो आज वास्कोन पडटा आनी आमचे बरें नशीब अशें की आमचो तालुकाचो म्हणजे आमचो मुरगांवचो आमदार जो चेअरमॅन आसा तो आज इनॉग्रेशन करता ताचे खातीर ताजें देव बरें करूं म्हणटा हो टॉयलेट इनॉग्रेशन खूब पयलीं जावपा आशिल्लें ऑनरेबल आदलो मंत्री म्हज्या फाटल्यान खूब लागिल्लो ते बेगीन करया कित्याक खुबसो गरजेचे ही गोश्ट आशिल्ली आनी आज तें जाता आनी त्या खातीर खूब उमेद भोगता आनी गेले तुमी एक 7-8 दीस पळयशात जाल्यार म्हणजे फाटीं पसून आमी 3-4 इनॉग्रेशन अपग्रेडिंग ऑफ सिवरेज फॅसिलिटीज आमी सगळे कडेन करत आसा काल आमी सासमळे केली फाल्यां आमी मांगरान करपा आसा आज ही करता फाल्यां आनी एक व्हेजिटेबल मार्केटा फाटल्यान सुलभ शौचालय हें करता सो हें दाखोवन दिता की आमचो जो गव्हर्मेंट आसा तो खंय तरी सिवरेज फॅसिलिटीज आनी बाकीच्यो सगळ्यो फॅसिलिटीज लोकां पर्यंत पावोवपा खातीर खूब प्रयत्न करता हो टॉयलेटा खातीर म्हाका आनी बाकीच्यो गोश्टी म्हणजे जेट्टी बरी जावचे जेट्टीचे रस्ते बरे जावचे आनी आमचे जे ट्रेडिशनल फिशरमॅन आसा तांकां बरी फॅसिलिटी मेळची हाच्या खातीर आमदार म्हणून हांवूय बी ह्या वाठारांतलो आनी संकल्प आमी दोगूय जाण आमचे प्रश्न मांडत आसता आमी झगडत आसता आमच्या मुखेलमंत्र्या कडेन आनी खुबश्यो गोश्टी थोड्यो गोश्टी जावपाक वेळ लागलो कित्याक MPनूय आमकां मातसो नॉन कॉपरेटीव तांची एटिट्यूड जी आसा ताच्या खातीरूय आमकां खूब त्रास जालो म्हणून म्हाका दिसता फुडल्या काळा भितर म्हणजे हो जसो जाला इज द स्टेट ऑफ आर्ट म्हणजे म्हाका दिसता गोंया भितरलो एक बऱ्यांतलो बरो सुलभ शौचालय हो जातलो हातूंत भितर दिव्यांगांकूय खातीर आमी हें केल्या म्हणजे आमी दाखोवन दिला की आज गोंय हे दिव्यांग फ्रेंडली स्टेट जावपाच्या मार्गार आसा प्रत्येक गोश्ट जी करता ते दिव्यांगाचो विचार करून आमी करतात ती फॅसिलिटी हांगा आसा आनी अरावंड 1 कोटी रुपया म्हणून जेन्ना हो टॉयलेट जातलो म्हाका दिसता हांगच्या वाठारांतले सगळे ट्रेडिशनल फिशरमॅन आनी तांचे वर्कर्स ऑफिस बेरर्स हे सगळ्या खातीर हो एक बून कसो एक साबीत जातलो आनी हातूंत भितर खुबशे फॅसिलिटीज आमी दवरल्या म्हणजे ह्या एकदां हाय टायड जेन्ना आसता तेन्ना उदक हांगा वयर मारता ते जावचें न्ही म्हणजे प्लिंथ लेवल एलिवेटेड दवरप एक रिटेनिंग वॉल घेवप म्हणजे पुराय काळजी ह्या टॉयलेटी भितर घेतिल्ली आसा आनी हो टॉयलेट जेन्ना जातलो तेन्ना म्हाका दिसता ह्या वाठारांतल्या हे जे लोक आसात म्हणजे अरावंड 2000 लोक तरी म्हाका दिसता टोटल तुमी घेवपाक गेल्यार 2000 लोकांक हाचे बेनिफीट जातले
ताज्या खातीर हांव सरकाराचें देव बरें करूं म्हणटा की येदो मोठो टॉयलेट ताणें आमकां हांगा सँक्शन केलो, फाल्यां थंय सँक्शन करतात आनी अशें करून एक बऱ्या वातावरणान आमी हो आज टॉयलेट इनॉग्रेट करतात. बेगींतल्या बेगीन हो जेन्ना फेसिलिटी सगळ्यांक एवेलेबल जातल्यो तेन्ना म्हाका दिसता हांगचे खुबशे प्रॉब्लेम सॉल्व जातले. आमी दोगूय जाण मेळून आमी मुरगांव तालुका आशिल्ल्या कारणान बाकीचे जे प्रॉब्लेम्स आसात जेट्टी वयले नाल्यार बाकीचे खंयचे ते दोनूय प्रॉब्लेम सीएमा कडेन व्हरून सॉल्व करपा खातीर आमी समर्थ आसा आनी फुडल्या काळा भितर ते सॉल्व जाल्ले तुमकां दिसतले इतलेंच म्हाका सांगून दिसता. लेटीचे आयज एक फावंडेशन स्टोन घातला. हांव पयलीं सुवातेर हांव चडान चड देव बरें करूं म्हणटा आमच्या लोकल MLA बाब दाजी सालकर, तशेंच आमच्या उदयिश्ट बाब संकल आमोणकार मारबंगाचे MLA हाकाय देव बरें करूं म्हणटा. तसो आमचो चेअरपर्सन आयज जर डिले 10 दीस जाला जाल्यार चेअरपर्सना लागून जाला सो जाता आसलो. पूण कितें एनीवे डिले जावं कितेंय जावं हांव हो आमकां एक 7-8 म्हयने जाले हो सुलभ टॉयलेट आमकां सारको गरजेचो. कित्याक गरजेचो जेन्ना ह्या सुलभ हेजेर जेटीचेर कोण येता तेन्ना एक टॉयलेट म्हणटा ती आसना. म्हाका उगडास येता 8 म्हयने जेन्ना एक डायरेक्टर न्यू IAS ऑफिसर डायरेक्टर येयली आनी तेन इमिजिएटली सांगलें यू नीड एक सुलभ टॉयलेट हियर एंड कंपल्सरी केली. तेन्ना आमी फुडाफुडें हें घेयलो आनी जायते मुखार दाजीकूय सांगलें की बाबा हो सुलभ टॉयलेट जावं बेगीन जावचो. कित्याक म्हाकाय नाका गव्हर्मेंटाचें नांवूय पेड्डेर जाल्लें वो कोणें कितें म्हणलें कांय ना हेजेर एक फॅसिलिटी ना. पूण फायनली कितलेय दीस जावं पण फायनली एक सुरवात जाली ही दिसती पडटा. आनी येस म्हणटा ते कितें ही फॅसिलिटीज म्हणटा ते सगळे आसूं जायो. आयज संकल्पाकूय हांव एक कॉंग्रेच्युलेशन म्हणटा कित्याक ताका एक व्हडली रिस्पॉन्सिबिलिटी आयज आमच्या चीफ मिनिस्टरान दिल्या. ही रिस्पॉन्सिबिलिटी पाडपाक आनी ही रिस्पॉन्सिबिलिटी जें करपाक देवान ताका जाय तो हांव दिवपा जाय म्हणजे बरो खरेंच दिवपा जाय. आनी म्हाकाय जाय कितें हें जें फुडलीं काम जे आयज 10 वर्सां वा 5 वर्सां कितें जावंक ना वा हेज्या मुखार जावंक न्ही सुरवात करा सगळे स्टेट कॉन्स्टिट्युन्सीनी स्टार्ट करा हें आमचें मागणें. पूण म्हाजें एक मागणें की आयज दोगूय जाण लोकल MLA आयज हांगा हाका मागणें म्हणटा ते नो इट्स अ रिक्वेस्ट. हें रिक्वेस्ट म्हणटा तें कितें एक आमचो हॉनरेबल MLA जो दाजी सालकर आयज हांगा एक परिस्थिती इतलें म्हणटा ते एक प्रॉब्लेम म्हणटा तो जाला तो आमकां जेटीचो. हांव जाणा आयज जेटीचें काम सुरवात जालां. पयर आयज हे दोगूय MLA येता म्हणून आयज तें काम सुरवात केलां. पूण एनीवे जावं कितें आसता दाजी बाब आमकां एक म्हणटा ते एक हॉट मिक्स म्हणटा तें सारकें गरजेचें. आनी एक सिवेज म्हणटा ती हिंगा म्हणटा ते एक वास मारता. कोणूय येयले म्हणटकूच जेन्ना धोक्यार येयलो कांय ना कोणें मातशें नाका धरून येयलें म्हणटा बरें जायना. दुसरें म्हणटा तें कितें आसता जे सगळ्याक पोटफूल हांगा पडलेलें आसा. पोटफूल म्हणजे फंड पडलेलें आसा सिंक जाला तें. सो हे हेजेर देखून आमी तर बरे भाशेन तर केलें. तुमी तर एक हॉट मिक्स देखून मुखार घेयलें जाल्यार बरें जातलें. कित्याक कितेंय जें कोत्ता तें एक लोकल MLA कितें आहा लोकल MLAनी हें फुडाकारी घेवपा जावं. आनी तुका म्हणटा तो एक बरो सांगात मेवला म्हणटा तो तुज्या नेबरींग कॉन्स्टिट्युएन्सी बाब संकल आमोणकाराचो. सो हे हेजेर तुमी बरें करा. आमचे फिशींग जेटीचे संकल्पूय चोयला जायतो उलयता एसेंब्लीन तसो दाजी बाबू हेजेर हें घेता. पूण घेवपा जाय आनी हें घेवन म्हणटा तें काम म्हणटा तें करून दाखोवपा जाय. ताका लागून आयज ही सुरवात केल्या ही सुरवात जाल्या. हो प्रोजेक्ट आयज तुमी 1 करोडाचो प्रोजेक्ट हांगा हाडला आनी म्हाकाय जावं हांव विचारतलो सीवेज डिपार्टमेंटा कडेन की लायक कितले म्हयन्यांनी तुमी कंप्लीट करतले काय म्हण. म्हाका दिसता विदीन 3 or 4 months. सो 3 or 4 months तो हांव कितें म्हणटा जाता तितले बेगीन तुमी करा आनी ही फॅसिलिटी आमच्या बोटकारांक तशें आमच्या मानयांक तशें आमच्या जे हे फिशींग जेटीचे कोण येता तांकां दिया. पूण एक प्रश्न आहा म्हाजो आर यू ऑल आर गोइंग टू चार्ज फॉर द तुमी चार्ज करतले अशें या. So that is the only you can even think about that. कळ्ळें न्हू. So governmentan देखून म्हणपा जाता एक फॅसिलिटी करून जाता सर्टन अमाउंट गव्हर्मेंट कॅन गिव देम टू मेंटेन ओ वॉट एवर इट इज. आमचे थोड्या वर्करांक तितले पयशे आसना जाप करून दिवपा एक पाटी. सो दीस फॅसिलिटी जर केली जाल्यार बरें जाता. सो हांव आनी कांयच व्हडलेशें उलयना पूण हांव हांकां दोगूय MLAंक तसो आमच्या
गिरीश बाबाक जे 10 दीस आमचो लिंक केला ताकाय देव बरें करूं म्हणटा मिसीस दादी ताकाय तुमकांय देव बरें करूं म्हणटा तशें तुमकांय जे सिवेज एक ऑर्गनायझेशन डिपार्टमेंट आहे ताकाय देव बरें करूं म्हणटा फायनली तुमी आयज हो सुलभ टॉयलेट तुमी आयज आमच्या जेटीचे भाव तांकां खंय तरी सुलभ टॉयलेट नासलेली इतलीच वर्सां आनी आयज तांकां ती फॅसिलिटी दिली 7 सीटर्स टॉयलेट जो आयज घडोवन येयलो आयज जेटीचेर आनी तेच्या उद्घाटनाक आमचे चेअरमॅन पासून येयले आमचे संकल्प बाब आमोणकर आनी आमदार बाब दाजी सालकर आनी पयलींचे एक्स मिनिस्टर फिलीप डिसोजा ते हाजीर आसलेले ह्या कार्यक्रमाक बरें दिसता जेन्ना हांगा कांयच नासलें तेन्ना खंय तरी बाबा लोकांक त्रास जातालो आनी खंय तरी टॉयलेट येयलो कित्याक तुमकां जशें सांगलां हांगाच्या लोकांनी बाबा हांगा लोक भायरच्या भायर टॉयलेट करताले सगळ्यांक वास येतालो कोणी पळोवपाक नाजाल्यार ऑफिसान येताले तेन्ना तांकां खंय तरी वायट दिसतालें बरें दिसतालें खंय तरी घाण येता म्हणून खंय तरी बरी गजाल सुलभ टॉयलेट येयलो म्हणून आनी डिले जावपाचें कारण म्हणजे सरान जंय सांगलें म्हाज्या खातीर डिले जालें म्हणून एक्चुअली कशें आमकां ऑलरेडी एक मिटींग आसलेली BMCची बॉम्बे म्हणून त्या डिले जालें आनी हांवें सराक सांगलें मातशें एक 4-5 दीस फर्स्ट जावन आमी हें करुया म्हणून आनी तेणी हें म्हणनासतना ओके म्हटलें तूं जेन्ना येता तेन्नाच सुरू करुया म्हणून तेणी अशें सांगलें म्हणून तेचेंय देव बरें करूं म्हणटा तो ह्या इतल्या बऱ्या हेच्या खातीर गोश्टी खातीर ते रावले खरें कित्याक ते बेगीन गोश्टी जाल्यार बरें आसता काय डिले जाल्यार मातसो बरें दिसना पूण खंय तरी तुमकांय हांव सॉरी म्हणटा म्हाज्या खातीर मातसो लेट जालो म्हणून तसोच फाल्यां आमचो आनी एक सुलभ टॉयलेट जो आमी फीश आमचे भाजी मार्केट वेजिटेबल मार्केट आसा थंयसर आमी आनी एक सुलभ टॉयलेट हें केल्लो आसा तेचेंय फाल्यां इनॉग्रेशन आहा म्हणून तुमी सगळ्यांनी आमी येवचें कित्याक हें आमी वास्कोकारा खातीर जें केलां म्हणजे पयलीं फावटी कितें तरी जाता बाबा आनी खंय तरी टॉयलेट फॅसिलिटी जायत बायलां मनशांक खूब त्रास जाता मार्केटान म्हणून थंयसरूय आमी तो एक सुलभ हें केल्लो आहा तितलें सांगता कॉम्प्लेक्सिटीचें फावंडेशन भुमिपूजन जालां हांव खरेंच बरें दिसता कित्याक आमचे फाल्यां सुद्दां परत मार्केटानूय बी आमी सिटी वेजिटेबल मार्केटाच्या फाटल्या वाटेन एक टॉयलेटीची फावंडेशन स्टोन घालता तशेंच आमचे 2 आमी रेनोवेट केल्या आनी एक आमचो पिशे डोंगरी थंय एक टॉयलेट ओपन आज आमी पळयता आमचे ऑनरेबल PM नरेंद्र मोदीजी हांणी कंप्लीट स्वच्छ भारताच्या अंडर सगळ्या कडेन टॉयलेट फॅसिलिटीज आसच्यो लोकांक त्रास जावचे न्ही गोवा इज वन ऑफ द फास्टस्ट म्हणजे म्हाका दिसता हे टॉयलेट वायज मॅक्सिमम टॉयलेट्स जावन ओपन डिफिकेशन ना जावपी एक म्हाका दिसता बरी स्टेट जाल्या ऑलरेडी तातूंत ऑल दीज टॉयलेट्स कॉन्ट्रिब्यूट त्या दृश्टीन सो हांव अभिनंदन करता आमचे सगळे जे लोक आसा जांणी हांकां केलां आनी देव बरें करूं म्हणटा आमचे MLA जे आमचे चेअरमॅन आसा SIDCL तशेंच आमचे आमदार वास्को आनी CM आनी जे मिनिस्टर आसा आमचे निलकंठ रेडकर सर जांणी हाजो इनिशिएटीव घेवन हे जे सगळे वास्को भितर टॉयलेट्स आसा ते इनिशिएटीव घेतला ताज्या बद्दल देव बरें गोवा फिशिंग बोट ओनर्स एसोसिएशन सगळे मेंबरा बराबर चडान चड देव बरें करूं म्हणटा आमचे बाब दाजी बाबाक मागीर तेका तेच बरोबर सपोर्ट दिवपाक आमकां संकल्प बाब येयलो आनीक आमचो प्रेजिडेंट आयज अशें दिसलें की बाबा फरेंच आमकां जी आशा आसली आमकां जायते आशा जायते त्रास हो डोको चोयले जाल्यार अशें दिसता की आमकां हो डोको काय म्हूण अशें दिसता बट आयज हें एक स्टार्ट केलें एक टॉयलेट जाय आसलें भायर कोणूय हिंगा टॉयलेट केलें आमकां हिंगा वास आनी सोसूंक जायनासलें एक तेणें इनिशिएटीव घेयलें हांव ताका चडान चड देव बरें करूं म्हणटा तेच बरोबर एक थोडे आमचे इश्यूज आहाय कित्याक फिशींग इंडस्ट्री डे बाय डे देंवता काबार जायत वयता आमी माय पांयचो धंदो चलयतालो आयज जायना सो आमकां जायते त्रास जाता आमचे रिक्वेस्ट आहे आमचे MLA की अशेंच एक स्टेप वायज स्लो मातशें जाता नो प्रॉब्लम आमकां त्रास जाला एक सबसिडी आमची ती एक आमकां येवपाची आसली ती आजून आमकां येयना जे स्टार्ट आसली ती सबसिडी बंद जाल्या धंदो चलोवपाक जायना जेट्टी सारकें ना डॅमेज जाता एवरी नाव एंड देन तुमी चोयले जाल्यार जेट्टीक बोटींग आमचे मार लागता सो एटलिस्ट जेट्टी एक तेणी चालू केल्या रिपेर करपाक आतां एक सबसिडी जे सगळे आस धरून हा म्हाजी रिक्वेस्ट दाजी बाबाक हेजेर मातसो एक प्रेशर घालून जाता जाल्यार कित्याक सगळे बोटकार हेच हेजेर आशेन आहाय रिणान बुडलेले आहाय ही आस ती घेवन आहाय की ती जातली आनी येतली म्हूण सो एक रिक्वेस्ट
आनी आयचे हें चोवन की आमकां ही सुलभ टॉयलेट तुमी दिली म्हूण हांव तुमकां देवान देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू वेरी मच.